भाई तू असं राहून सांग मातसं अशी घे अशी घेऊन राहून तू स्टुलार बसून सांग. राजदीप नाईक काल एक की 70चे लोक आसा खंयचे 45,000 लोक ते गोरवां अशें म्हटलें एक शब्द वापरला व्हिडिओनी आणि आमी बरे लोक ती गोरवां अशें म्हटलां म्हणजे आमी 70कार गोरवां अशें म्हटलें. तेजे अगेन्स्ट आमची कंप्लेन आसा की तेणी आमचे सेंटिमेंट्स दुखयल्या. आमकां 70कारांक तेणी डायरेक्ट व्हिडिओ केला तेणी आमचो गोरवां म्हणून. सो आमची तेजे अगेन्स्ट कंप्लेन आसा. तेजेर एक्शन घेवपाक जाय, ताका अटक करपाक जाय आनी तेणी आमची माफी मागपाक जाय. 70ची 70 नियो अशें आमचें म्हणणें आसा. 3 दिसांचो ताका टायम जाय. सर सोशल मिडियाचेर माफी नाका. सत्तरीक येवपाचो हांगा येवपाचो कोणूच लॉ एंड ऑर्डर हातीन घेवचें ना. हांगा येवपाचो जाहीर माफी मागपाची. आमी तेन्ना मागीर कंप्लेन फाटी घेता टील सॅटर्डे शेनवार पर्यंत ताका टायमींग तेणी इवनिंग त्यांनी पोलीस स्टेशनाचेर माफी मागपाची ना. भरलेल्या बाजारान वाळपय येवन त्यांनी स्टेजीर माफी मागपाची. तेका लोक काय करचे तेका लोक कांयच करचे ना. सो तेजे हें आमकां खंयच आवडूंक ना. आमी तेजो निशेध करता सामको राजदीप नाईकाचो आनी तेजेर आमी म्हणटा की तात्काळ कितें तरी तेजेर एक्शन जावपा जाय. तुमी तेजी कंप्लेन तेजेर FIR रजिस्टर करपा जाय. आयज आमी वाळपय पुलीस स्टेशनाचे सगळे वाळपयीन 70चे लोक जे आसा एकठांय जाल्ले आसा. तो एकठांय जे आमी जाला ते एज अ पॉलिटिकल पर्सन किंवा एक हांव मुस्लीम किंवा ते हिंदू आनी ते क्रिश्चन म्हूण जावं ना. सगळे जातीचे लोक सगळे 70कार एकजूट जावन हाचेर येला कंडेम करपाक की काल जो राजदीप नायक हेणी जो व्हिडिओ व्हायरल केला जेतून तेणी वाळपयचे 70चे जनताक 45,000 जे कितें आसा लोक न्ही ती कितें गोरवां अशें म्हणून कितें तरी तेणी कमेंट पास केला आनी ते लोकांक अक्षरशः मनाक दुखला की तरी 70च अशें न्ही खंयचेच क्षेत्राक अशें टिप्पणी करपाचो हक्क ताका कॉन्स्टिट्यूशन दिना. ते आमी कंडेम करपाक आयज सगळे जाण एकजूट जावन येला आनी एज अ 70कार म्हणून येला. आनी आमी आमची आयज जी मेमोरंडम आसा आनी FIR जी लेटर ऑफ कंप्लेंट आसा ती सबमीट केला बिफोर वालपय PI आनी ताका सांगला की 3 दिसां भितर ताका हांगा हाडून तेणी पब्लिकली सॉरी म्हणची आनी आमी ताका दाखोवन दितले की आमी एक शिकलेले बरे 70कार जागृत लोक आसा. आमी केन्नाच लॉ अबायडर सिटीजन जावन आसा. आमी लॉ हातीन घेवची ना. आमी गोरवां कशी बिहेव करची ना. आमी लोक कशे जे बरे एक शिकलेले सिविलायज लोक आसता जे आयज आमी हांगा आयले 2 वर जाले हांगा सगळे जायते 100 लोक उबे रावला. कोणी नारेबाजी करूंक ना, कोणी एकामेका कोणाचो नांव पाड करूंक ना, कोणी बोवाड करूंक ना. एक बरे भशेन आमी आमचो मेमोरंडम सबमीट केला. तशेंच आमी तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता की 70चे परत अशें टिप्पणी करूं नाकात. आमी मनीस जावन आसा आमकांय पाड दिसता. The voice for Coin.